sir, I stand to speak on my resolution. This House recommends the government that the term Goan and person of Goan origin be clearly defined in law to protect the identity and rights of Goan people. In doing so, a proper policy can be formed to benefit Goan people and prevent demographic change in the Goan landscape. Speaker sir, Honorable member ulocha पयली, let me clear. Okay, Speaker sir, according to the official gazette, okay, Government of Goa che, which is in the 10th of February 1995, this definition is clear cut, clear asa, and that's clear applications, clear asa notifications. ते हांव तुका पयली सांगता. For claiming the Goan origin of the state of the Goa. Speaker sir. How can he this now? Normal thing is he has to speak. Let him speak. Everyone wants to speak. You reply at the end. How can it the start only? Speaker sir, म्हाका पयली क्लियर करूनी. बेश्टेच उठून उबे रावना काम सांग. म्हाका पयली कितें उलोवपाक जाय ते पयली समजून घेवनी आनी मागीर ताका उलोवनी. म्हाजे कांयच म्हणणें ना. स्पीकर सर, एखादो जेन्ना कायदो ऑलरेडी आसा, खरें म्हणजे तुम्ही एडमिट करच्या पयली 4 फावटी विचार करपाक जाय. आय डोंट नो म्हणजे हाऊ द सेक्रेटरी लेजिस्लेचर एंड रेस्ट ऑल हॅव एडमिटेड दिस. जो कायदो आसा ऑलरेडी तो कायदो परत हाडून तेजेर हया because sir, how definition change? That is your view. That is your view. Because sir, let go. It is not my view. This is books. Okay, now we are putting our Madhu specific resolution Speaker sir, I want my feet. Please sit down. Let me clear. Speaker sir, हांवें सांगता की गव्हर्नमेंट ऑफ गोवाचो गॅझेट हांवें त्या खातीर सांगलो 10 फेब्रुवारी क्लियर कट केल्ले आसा, तेच्यानी एक्सप्लेनेशनूय दिल्लें आसा. For claiming a Goan origin of the state of the Goa, the certificate should be the produced from the register of the birth of the effect from that of the applicant's father, mother of the Goan origin and born in the state of the Goa. Okay, hatulan in poilo vatta fakta in pursuance of the article 334A and the legislative diploma number 2070 dated 15/4/1961, the government of Goa hereby notified the sportsmen of the Goan origin, the sports of the Goa who have represented India and in the international tournament and or have won the medal and have the national level have played the sports of the Goa for the 10 years as one of the category for the purpose of the said article 33(4)A, the such legislature of the diploma 2070 dated 15/4/1961. Such explanation दिले. Explanation number 2. For claiming that the person and who has played the sports, तो लागना पण पहिल्या पाठांत त्याने article 334 ते क्लियर केला. वो एक झालो स्पीकर सर. दूसरा हांव क्लियर करता स्पीकर सर. ताका मुद्दामून कळपाक जाय म्हणून. Which gazette 2070? कितें? Gazette number. Gazette number 10th of February 1995. The Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceeding Act 2012, and this act clearly outlines the category of the person to whom the act appeals and deemed to be the Goan origin. The following are include: a person who prior to 20th December 1961 where the government by the Civil Code of 1867 under the erstwhile Portuguese regime and continued to be the governed by under the section 5(1) of the Goa Daman Diu Administration Act 1962. The person born in the Goa and to the parents governed by the Civil Code of the 1867, whether before or 20th December of 1961. The person born outside the Goa to parents governed by the said Civil Code subject to the declaration obtaining to govern under the Act. The person born in Goa to the parent governed by Indian Personal Law, provided the such person opt for the governance under the Act and taken up the permanent residence in Goa. The person born in Goa of the foreign citizen subject to the satisfaction of the condition laid down under the Citizenship Act 1955. The person of the unknown parentage or the nationality born in Goa, adopted children of the parent governed by the Civil Code of 1867 or otherwise, it is covered under this Act. The Legislative Diploma 2070, Article 33(4)A, Provision Amendment Atta Vatlo, the person with the facilities of the government lien. Tejarav detail and vasna to vatlo the Goa change in Surname Act 1990. Tisuri parat clear kelle asa. The above legal provisions establish that
wherever it is necessary to extend the benefit to protection of the exclusive of the person of the Goan origin, the government of Goa has already enacted the appropriate eligibility criteria that is clear, objective and enforceable. The framework have been served to the dual purpose of the ensuring that entertainment reach to the intent beneficial while also the safeguarding the cultural and demographic identity of Goa. Nevertheless, the government remains committed to continuity reviewing the strengthening these provisions in response to emerging needs to challenge to uphold the interest of the Goan people. Speaker sir, हे क्लियर असा त्या खातीर हे रेझोल्युशन जे आसा पळय न्ही हे घेवपाची गरज ना. स्पीकर सर हे रेझोल्युशन स्पीकर सर हे दिस इज क्लियर. अरे स्पीकर सर आणि उलोवपाक सर जिताक लागून हक्क आसा की हे रेझोल्युशन उलोवपाक हे स्पीकर उलयल्लो स्पीकर सर आणि हे हक्क आसा स्पीकर म्हणजे कितें खंयच्या बेजाचेर म्हणटले म्हाका उलोवपाक अधिकार आसा ना म्हाका उलोवपाक अधिकार आसा हे पर्सन ऑफ गोवन डिफायन करपाक मुखेलमंत्री हेणें सांगलें सक्सेसफुल कायदो बाकी स्ट्रॅटेजीक पालन करता स्पीकर सर आमकां उलोवपाक जाल्लें शिवामान उलोवपाक दिवपाची गरज आसा कशें भायर मारपाक शकता स्पीकर भायर मारपाक शकता हो कायदो जो आसा वोटिंग मीटिंग एडमिट करप ना. स्पीकर सर समज हो गव्हर्नमेंट अवेअर आसलो नाल्यार हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कित्याक करूना पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कित्याक डिफायन करूना सरकार लेट हिम सी वर्सा गोय जेन्ना आमचे रेझोल्युशन येता तुम्ही डिफायन करू शकता रजिस्ट्रेशन एक्टाच्या हितून सांगता तुमकां हक म्हणटा तेका दिवपाक कित्याक जावना गोंयकाराचो हक तुम्ही कित्याक दिवपाक जावना हो सीएमाक आमी जेन्ना रेझोल्युशन हाडलें तेन्ना ते उलोवपाक कित्याक जाता स्पीकर सर हे आमकां हक्क आसा स्पीकर सर रायट आसा इट इज अ डिफाइन it is different to let him speak what he has to say this is right asa उलोवपाचो आमकां स्पीकरान रायट दिवचो अधिकार दिवचो Speaker sir, resolution number 3. Speaker sir, next guy. Speaker sir, फुडले घे घेना स्पीकर सर उलोवपाचो तुमकां समज खबर आहलें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन डिफायन आहलें तुमी इतले उलोवंक कित्याक रावले आनी आयज गोंयकारांचेर सपोर्ट करता प्रत्येक गोंयकाराचेर अन्याय आसा जेन्ना पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन डिक्लेअर कर म्हणटा तुम्ही काय स्पीकरान जेन्ना माझे रेझोल्युशन घेतला म्हाका अधिकार आसा हेच रेझोल्युशन स्पीकरान जेन्ना रेझोल्युशन घेतला स्पीकर भायर रावपाक शकता Speaker sir, already. भायर रावपाक शकता Speaker sir, तू he has not withdrawn. He has the right. स्पीकर तू स्पीकर न्हू काबरा स्पीकर अरे Speaker sir, हे जे रेझोल्युशन आसा हे रेझोल्युशन घेतलेलें आसा एक्सेप्ट केलें आसा कोण भायर पावपाक शकता उकल्लो कायदो स्पीकर सर आमी गोंय आमी पळयता मुखेलमंत्री मिरची लागली म्हाका खबर ना जेन्ना मिरची लागता तेन्ना तशें जाता मिरची लागली हांव उलयता
हांव उलयतां हांव उलयतां कोण नीज गोंयकार अधिकार आसा हांव उबो आसा हो म्हाजो अधिकार आसा तुमी भायर प्रत्येक गोंयकाराचे अन्याय जातलो स्पीकर सर अधिकार कसले रूल बसून घ्यात बसून घ्यात स्पीकर सर व्हेरी सिंपल आज प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन मांडला आमकां हेजे डिसिजन टुगेदर ही हॅज नॉट विड्रॉन टू वोटिंग घाल he has not withdrawn it withdraw केलना तेणे you cannot go to the next sir withdraw me when it is bar udela speaker yes direct last speaker sir Sri Vanji Vegas speaker sir ही हत्या ही तुम्ही हत्या कोते ही हत्या ना स्क्रीन इतली हिस्ट्री लीडर बसून घ्यायचा नाव अपोजिशन लीडर बसून घ्या हिस्ट्री तुम्ही की हत्या केलो हत्या केलो ऑन केलं बरं स्पीकर ऑन करत होता इट इज हिज राइट ऑन कर नेक्स्ट वेंजी वेगस स्पीकर सर इट इज हिज राइट ऑन करे वेंजी सर टेक इट राइट इट इज हिज वेंजी वेगस तुम डिवीजन मग वेंजी वेगस डिवीजन मग स्पीकर सर डिवीजन ए माइक दा स्पीकर सर डिवीजन स्पीकर सर आमका डिवीजन जाय स्पीकर सर आमका हेजे डिवीजन जाय स्पीकर सर वेंजी वेगस वेंजी वेगस तुम्ही ऑटो घेना वेंजी तू घेना वेगस सर तो घेता वेंजी वेगस स्पीकर सर आवले तू काय कोयना स्पीकर सर आवले तू काय कोयना हुकुमशाह चालू झाले तू राव वेंजी वेगस ओय उलयता तो गॅजेट पिस्ता स्पीकर सर ये चर्चेला गॅजेट पिस्ता असे गॅजेट पिस्ता स्पीकर सर अपोजिशन लीडर असे बेजबाबदार वागनाकर अशा तरेन बेजबाबदारपणे वागनाकर चला उठून बसा चला उठून स्पीकर सर बिहेव करपाक शिका ते लोक स्पीकर सर ताका बिहेव करपाक शिकवले तेणी अपोजिशन स्पीकर सर अरे नीज गोंयकाराचे गॅजेट पिजून उडयला खरे गोंयकार कोण एक्सप्लेन करपी गॅजेट पिजले येस धाडले कॉपी धाडल्या तो पिस्ता तेच तो पिस्ता तो आज फ्रस्ट्रेटेड येस स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर बिहेव करपाक चला अरे yes वीरेश उठून बस yes उठून बसा yes उठून बसा हे डिवीजन घालपाले चल जागा उठून बसा डिवीजन कर डिवीजन घालता येस डिवीजन घालता चल येस एक डिवीजन बिहेवियर बरोबर दे बिहेवियर बरोबर दे उलय चल उलय हो बिहेवियर बरोबर दे हावजान हो सोबाना एलओपी तुझ्या कडल्यान तरी सोबाना हो अरे ज्या गोंयकाराचे नीज गोंयकाराचे गॅजेट हा पळय न्ही तेच गॅजेट तुवें पिजून उडयले
अरे त्याच गॅजेटवर पिजून उडयले म्हणून हांवें तुका सांगलें मरे ऑलरेडी कायदो हा जो एक्सप्लेन केला. अरे विनेश बाबुले कित्याक लागून कसली गरज आसली हो बोवाळ करपाची जेन्ना उलयता मरे सुशेगाद उलय जेन्ना आयज गोंयकार डिफायन करपाचो प्रश्न आयलो आनी हे जे रेजोल्युशन आहलें हे प्रत्येक नीज गोंयकाराचें रेजोल्युशन आहला. तुम्ही डिव्हिजन करा सर हे कितें चल्ला कितें गोंयान स्पीकर सर हो चल्ला कितें गोंयकार पळयता चल्ला कितें स्पीकर सर हांवें म्हणना डिव्हिजन करा माननीय मुखेलमंत्र्याक सांगा मातशें बसून घ्या म्हणून मातशें प्लीज बसून घ्या म्हणून घेवपाक जाय दोगां अशें बसून घेवपाक स्पीकर सर डिव्हिजन करा एक्सप्लेन केलं फक्त जागो न्हू दिस इज लिव्हिंग आयज आमचे गोंयकार आमच्या पारंपरीक गोंयकारांनी गोंय घडयल्लें कितल्याशे लाखांनी वर्सां पयलींचे परंपरा आसा आनी ही परंपरा आमकां राखपाचो हक्क आसा. आमी जेन्ना म्हणटा की गोंयकार कोण हेजो प्रश्न चिन्ह प्रत्येक वेळा येता. आमची जमीन आमची जागो आमचे कामां आमचे धंदे हे राखपाक खूब गरज आसा आनी आयज समज आमी हे राखना जाल्यार फुडल्या पिळगेक आमकां कांय कळना आनी हेकाच लागून गोंयकार हे डेफिनेशन खूब गरजेचें आसा. जेन्ना गोंयकार आमी म्हणटा तेन्ना असो तेका उलोवंक जाय आयज उलोवंक जाय म्हाजो दीस आयज म्हाजो दीस म्हाका आयज उलोवंक जाय म्हाका आयज उलोवंक जाय कळ्ळें स्पीकर तूं विशयाशी हे कितें बाजार हो नुस्त्याचो बाजार तुम्हीच करता कितें आतां तुमी कितें करताले तुमी कित्याक बोवाळ मारताले कित्याक लागता तुमकां कित्याक लागता रेजोल्युशन मागीर तुमकां उलोवपाक नाका बसा मरे तुमकां उलोवपाक नाका तुमी बसा बसका घेया तुमची आनी आयज उलयतलो स्पीकर सर आयज जेन्ना आमी म्हणटा आतां सीएमान गोवा सक्सेशन एंड नोटरीज इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट जो आसा तो वाचून सांगलो तेजेर सांगलें की गोंयकार कोण हेचें डेफिनेशन पयलूच्यान आसा म्हणून सांगलें. दुसरें कॉमन सिव्हील कोड जो 1867 ह्या वर्साच्यान आमकां इम्प्लिमेंट आसा तितून आमची हेरिटेज जो आमचो इनहेरिटन्स आसा ह्या कायद्यान जो प्रॉपर्टी आसा ह्या कायद्याच्या अंतर्गत ती घेता आनी हीच प्रॉपर्टीचो जो मॅटर आसा तो फुडें वयता. आनी असलो समज कायदो आसा जो कायदो कितलेशीं वर्सां जे आमी पालन करता आनी आमच्या गोंय सरकारांनी हो कायदो घेवन फुडें वयता तेन्ना हो कायदो सेंटरानूय मान करून घेतलेलो आसा. खूबदां अशें जालें की आमी एंटी नॅशनल आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल ही उतरां वापर जाली पूण हांव तुमकां सांगपाक सोदता आमी एंटी नॅशनल न्हू आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल न्हू. आमकां अधिकार दिल्लो आसा आमी गोंयकार म्हणून आमकां नीज अधिकार दिल्लो आसा. आमच्या संविधानान आमच्या देशाच्या संविधानान आमकां अधिकार दिल्लो आसा. हो देशाचें संविधान कितें सांगता अंडर आर्टिकल 29(1) जे सेक्शन आसा हांव तुमकां मुद्दम सांगूंक सोदता. हे सेक्शन क्लियर कट सांगता हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता. ह्या सेक्शनाचो सब क्लॉज 2 आसा तितून सांगता any section of the citizen residing in India having a distinct language, script or culture of its own has the right to conserve and promote its language, scripts or culture. Speaker sir, हे खूप फावटी खूबशे कायदे आनी खुबशे हेजे तंत्रज्ञान आमकां तकलेन घातले पण हांव एक सांगपाक सोदतां गोंयकार नीज गोंयकार आनी कोण गोंयकार हे क्लियर कट डिफायन केल्लें आसा. आनी जेन्ना आमचे कडेन आमची लँग्वेज आसा जी जावन आसा कोंकणी रिकॉग्नायज इन 9th शेड्यूल जावं आमचो 8th शेड्यूल स्पीकर जर जावं आमचो जो स्क्रिप्ट आसा स्क्रिप्ट रोमी जावं देवनागरी ही स्क्रिप्टूय आमकां म्हणटा तसोच आमचो कल्चर आसा आमचे कडेन आसा
आमचे कडेन स्पीकर सर जी रजिस्टर्ड आहा ती सांगता साहित्य अकादमी आसा ना ना हांवें म्हटलं आसा हांवें म्हटलं रजिस्टर्ड आसा म्हणून मातशें आयकोन घे स्पीकर सर आमचो कल्चर जितून शिगमो धालो मांड आमचो जो फोक आसा ते सगळे मनयता आनी गांवांतले कितलेशे उत्सव जे आसा ते मनयता तियात्र मनयता आनी इतले जे आसा हे खंयच्या भारतांत खंयच ना आनी हो जो डिस्टिंक्ट प्रेझन्स आमचो आसा हो देशान आमकां राखपाक दिवपाचो हक्क आसा आमी म्हणटा की युनिटी इन डायवर्सिटी हे कित्याक म्हणटा कित्याक आमकां डायवर्सिटी सेलिब्रेट करपाचो हक्क आसा हो आमकां संविधानान दिल्लो आसा आमचो प्रत्येक स्टेटीक दिल्लो आसा प्रत्येक राज्याक दिल्लो आसा आनी ही राज्यांनी ते कितलेशे राज्यांनी ऑलरेडी केल्ले आसा सो आमी जेन्ना आमी म्हणटा की गोंयान कितें जाय गोंयकारांक कितें जाय आयज गोंयकारांचो हक आयज तुम्ही गांव पळया गांवांनी व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो येता व्हडले स्ट्रक्चर येता आनी आमकां निसंधान करून उठलेले आसा आयज गोंयकार काम ना धंदो ना म्हणून भायर वयचें पडटा गोंयच्या भायर कितलेशे गोंयकार पावल्ले आसा आनी जेन्ना हो संविधान आमकां अधिकार दिला तो अधिकार आमी स्पीकर उलोवंक दी तो अधिकार आमी कित्याक फुडें व्हरोंक शकना हे अधिकार आमच्या भुरग्यांक कित्याक दिवंक शकना हे अधिकार फुडें व्हरपाची गरज आसा आनी हे समज आमी करूंक शकना नाल्यार कितें कसले गोंयकार आमी आनी कोण गोंयकार हो गोंयकार आयज सीएमान सांगलें म्हणून खूब बरें दिसलें म्हाका की हे डेफिनेशन कित्याक आयज प्रत्येक गोंयकार न्हू आख्या देशांत जगांतलो हो सांगतलो की आमी जे सांगताले ते खरें आसलें म्हणून खूब जाणांनी आमची फकाणां मारली खूब जाणांनी आमकां म्हटलें की बाबा तुमी कितें उलयता कॉन्स्टिट्युशनल अनकॉन्स्टिट्युशनल ही गजाल म्हटली फकाणां मारली पण आयज हे प्रूव जावन जाल्लें आसा स्पीकर सर आमचो डिमांड आसा स्पीकर सर काबराल तू खंयच्यान येला तू कित्याक मार मारता तुका कितें प्रॉब्लेम आसा गोंयकार म्हणपाक म्हणू दी तुझे रेझोल्युशन तुवें मूव केला रेझोल्युशन स्पीकर सर म्हाजो एक सिंपल तुमकां हे आसा आग्रह आसा स्पीकर सर म्हाजो सिंपल एक आग्रह आसा लेट्स प्रोटेक्ट गोवा स्पीकर सर म्हाजो तुमकां एकूच आग्रह आसा की लेट्स प्रोटेक्ट गोवा इन इट्स आयडिया ऑफ इंडिया स्पीकर सर म्हटल्यार कितें आमकां आमच्या देशान आमचें गोंय राखपाक जाय आमचें गोंय हे फुडाराक दवरपाक जाय हे फुडल्या पिळगेक दवरपाक जाय हेच आमची मागणी आसा स्पीकर सर हांव एक डिमांड करता स्पीकर सर म्हाजी एकूच बरें म्हाका एकूच मिनीट दी हांव उलोवन काबार एकूच मिनीट दी बसय मातशें सगळ्यांक तुका कोण तुम्ही बसा रे तुमचो टायम जाय इतलें उलया तुमचो जेन्ना टायम गोंयकार पळयता तुमकां तुझो जो टायम एक मिनीट दी हांव पळयता 2 मिनटां दी तांकां मातशें बसय 2 मिनटां दी स्पीकर सर आमचे आमी गोंयकारां बरोबर तुमकां कितें उलोवपाचें आसा तुमी करा आमी तुमकां अडवना एक मिनट स्पीकर सर आमी जेन्ना म्हणटा की डेफिनेशन हे कायद्यान वचपाक जाय आनी हेकाच लागून ह्या डेफिनेशन घेवन हांव मागता ह्या मुखेलमंत्र्या कडेन प्रत्येक आमदारां कडेन जे आयज बोवाळ मारता हे म्हाका लागून न्हू हे म्हाज्या स्वता खातीर न्हू हे आमच्या फुडल्या पिळगेक हे गोंयकारांची अस्तित्व जे आसा ते उरपाक लागून आनी हेकाच लागून हांव मागता की एक कमिटी फॉर्म जावची जी स्पीकर सर एक हाय लेवल कमिटी जावपाची गरज आसा स्पीकर सर गोंय सगळ्याकून ल्हान राज्य फक्त 3200 स्क्वेअर किलोमिटराचें राज्य आसा आनी ह्या राज्याचेर इतलो पेज आयज पडटा आयज हांगा आमचे गोंय काबार जाता सो हेका लागून एक कमिटी जी गोंय प्रोटेक्ट करपाक लागून जाय आनी हे प्रोटेक्ट करपाक कमिटी जी आसा ती आमचे लोकल जे स्टेक होल्डर आसा आर्ट एंड कल्चर आसा लॉ आसा सो हेंचे कडल्यान ही कमिटी हाडपाक जाय स्पीकर सर तशेंच स्पीकर सर आमी डिफायन कितें डिफरंस आसा हांव मागता कमिटी जाय ते बाकीचे अधिकार आमकां दिवपाक जाय आमकां बाकीचे अधिकार दिवपाक जाय आमी कमिटी मागता आमी स्पीकर सर कमिटी मागता कित्याक लागून कित्याक आमकां बाकीचे अधिकार दिवपाक जाय आमकां बाकीचे जे स्टेक होल्डर आसा तेंचे कडल्यान गोंयकार जे पारंपारीक रितीन जगता तेंचे अधिकार दिवपाक जाय तेका लागून आमी कमिटी डिमांड करता तेंचे कडेन जायना तेणे सांगचें रेजोल्युशन फाटी घेता तुमी ना हांव फाटी घेना तेंचे जायना स्पीकर सर तेंचे जायना सांगचें आतां तेजे उलोवन जालें आतां तेजे उलोवन स्पीकर डिमांड क्लियर आसा म्हाजो डिमांड क्लियर आसा एक हाय लेवल कमिटीच्या अंतर्गत सगळ्यांक हाडचे आनी हेजो डिस्कशन जावचें ऑल पार्टी डेलिगेशन दवरचें सगळ्या पार्टींचे डिस्कशन जावची बाबा आमकां डिमांड कित्याक जाय हे जेन्ना डिफायन केल्ले आसा तुमी सांगा कमिटी हाडा स्पीकर सर तेणी हांगासर कांयच ना प्रॉपर पॉलिसी कॅन बी फ्रेम टू बेनिफीट ऑफ द गोवन हांव परत
परत एकदा रिपीट करता, हावजाक आनी गोंयकारांक समेस्तांक कळपाक जाय म्हणून, कारण गोवन ओरिजीन हे डेफिनेशन हांवें कम्युनिटीजात एक्टान आसलेलें तें वाचलें. गोवन ओरिजीन हे हांवें जवळपास द सक्सेशन ऑफ द स्पेशल नोटरीज अँड इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट 2012 हितूर आसलेलें तें वाचलें. आनी खऱ्यो आज बेनिफिट्स सगळ्या बाबतींत सगळ्या पॉलिसींच्यो सगळ्या स्किमींच्यो ह्यो म्हाज्या गोंयकाराकूच मेळटा. वयल्यान जाल्यार एक्सटेंड करून हावजींग बोर्डाची घरां ही गोंयकाराकूच मेळपाक जाय म्हणून आमी 30 वर्सां केल्लें आसा. आतां म्हाका युरीन सांगचें 15 वर्सां एम्प्लॉयमेंट जें आहा पळय न्हू तें कट करपाचें काय कितें हें युरीन सांगचें काँग्रेसीन. हांव एक मिनीट आय एम आस्किंग द एलओपी. ऐकून घे स्पीकर सर, ऐकून घे. आय एम ऑन माय फेस. आता सांगू स्पीकर सर, आता तरी तेका वकील राव घे. स्पीकर सर, हांवें एकूच विचारला मागे करूया. ऐकून घ्या मरे. स्पीकर सर, हांव ऐकून घ्या मरे. ऐकून घ्या मरे. स्पीकर सर, अरे माझे मुख्यमंत्री आता ऐकून तरी घे मरे. ऐकून सर, हांवें तेणी ह्या हितूर खंयसरूच कमिटी फ्रेम कर म्हणून मागोवंक ना. गोंयच्यो पॉलिसी क्लियर आसा. जेन्ना गोवन ओरिजीन जसो क्लियर आसा, गोंय सरकारच्यो आनी गोंयच्यो पॉलिसी क्लियर आसा. टायम टू टायम त्या वेळारच्या त्या सरकारांनी घेतलेले निर्णय आसा. हांव आतां फक्त एलओपीक एकूच विचारता की जशें हांव 15 इयर रेजिडन्सी कंपल्सरी आहा पळय न्ही तो चेंज करतलो काय कितें, तूं करतलो काय कितें, म्हणजे तुमी सपोर्ट करतले काय कितें? सरकार तुगे आहा तूं प्रश्न म्हाकीच जाता. बरोबर आसा मरे. हांव उलयता पॉलिसी चेंज करप तुवें. अरे पॉलिसी क्लियर आसा. स्पीकर सर, पॉलिसी क्लियर आसा. प्रश्न आन्सर करपा येला तेगे उलय तेगे म्हणून म्हाजें म्हणणें ओके हे रेजोल्यूशन जे पळय ताका जाय आसात जाल्यार फाटी घेता. फाटी घेता. तू फाटी घेता. नाही तू फाटी घेताय. येस. आता गिरीश बोरकर हांचे ठराव सभागृहाच्या मतदानात घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. डिव्हिजन फाटी घेना मरे. ना रे फाटी तरी म्हटलें फुडें डिव्हिजन ना फुडें जेका डिव्हिजन ना जेका सपोर्ट करपी ज्या गिरीश बोरकराच्या ठरावाक सपोर्ट करपी उबे राहा. डिव्हिजन नाका गो. डिव्हिजन बेल मार पारपा जाय. स्पीकर सर, स्पीक सो मेनी पीपल आर वगीत कळयता तूं भायर रूल श्रीरामजी वेगस तुझा भायर उडयले. स्पीकर सर हांव उलोवपाक जाय. भायर उडयले. आतां खंय दिसता तूं भायर उडयले उदळ. श्रीरामजी वेगस करतालो ते कितें हय जालें आतां. तूं उलयला मु जालें. वेंजी वेगस तूं रे तेगे रेजोल्यूशनाचेर उलोवपा जाय. वेंजी वेगस तूं रे तेगे रेजोल्यूशनाचेर. स्पीकर सर, आय हैव टू स्पीक ऑन हिज रेजोल्यूशन. स्पीकर सर भायर उडयले रे. अरे कितको जालें. भायर उडयले. कितको भायर उडयले. कोण उबरावले. कितको भायर उडयले. फुडले गे. Whether I stand by to support the private voter resolution placed on the house by my colleague Viresh Borkar. Speaker sir, जे विरेशान जे प्रपोज केला ते उब रावता टू सपोर्ट. Yes, speaker sir. हे जे सांगितलं ते भाषेन एक डेफिनेशन आय थिंक जावपा जाय. हे तुम्ही उलयला ते वाचलं speaker sir सारखें ना. We are supporting this resolution. We stand by to support this resolution speaker sir. नेक्स्ट ये आज जी कमिटी समागता fourth yes move the resolution. The house unanimously resolves the government takes steps to introduce Romi Konkani in the schools in Goa. Considering that Romi Konkani script is in use for more than 50 years. I was talking on his resolution. Hold on, we don't start. परत जावे लास्ट वार्निंग दिता तुका. प्रत्येक वाटेक बाजार करला ना. नेक्स्ट तुझी ते जाण ते कालो एलओपी या हावजाची रेजोल्यूशन कथा काट बा. या ही सेइंग नॉट टू स्पीक. काट बा. स्पीकर सर काट बा जरा. Carlos Ferreira. He's saying me to go ahead. Okay, but do it constructively where you. Carlos Ferreira. Yes, Carlos Ferreira. Zashna. Sam गेला वयतलो.
म्हाका उलयलो म्हाका निवडून धाडला हो सालाचा रूल हो बीजेपीचो सालाचा रूल गोंयांत चल्ला चलता तुम्ही हिटलरशाही चलयल्ली आसा हिटलरशाही for more than 450 years in Goa and is responsible. I'll start again. Yes, the House unanimously resolves that the government takes steps to introduce Romi Konkani in the schools in Goa. Resolution केले. श्री कालू फिरेरा तुझ्या गुलिया. होय. तेगे आमरे बेंजिले. ताजे ताणे वाल केले ताणे गेलो टाइम गेलो. The House unanimously resolves that the government takes steps to introduce Romi Konkani in the schools. कायदे पुढे वचपाक लागले तशेंच आमच्या आर्टिकल 29 ह्या कायद्यांनी जो आमकां अधिकार दिल्लो आसा जावं आमचो जो कल्चर आसा जावं आमचो लँग्वेज आसा जावं आमची स्क्रिप्ट आसा ह्यो सगळे आमच्यो आसा त्यो मेन्शन केल्ल्यो आसा जावं ती कोंकणी लँग्वेज आसूं जावं स्क्रिप्ट आमची जी आसा ती रोमन जावं देवनागरी आसूं जावं आमचे जावं आमची कल्चर आसा तितून धालो मांड शिगमो जो आसा जावं तियात्र आसा हे सगळो आमचो कल्चर जो आसा हो तांकां सांगलो आनी हितून आमकां डिस्टिंक्ट रायट दिल्लो आसा की प्रोटेक्ट करपाक मेळटा आनी प्रिजर्व करपाक मेळटा हें सगळें सांगल्या नंतर वचून तांकां सांगलें की आमकां एक कमिशन बसोवपाक जाय एक कमिटी बसोवपाक जाय जे कमिटीच्या अंतर्गत हे सगळ्याचे स्टडी जातली तेजेर एक रिप्रेझेंटेशन एक कॉम्प्रेसिव प्लॅन जो आसा तो आवट जावपाक जाय सो हो डिमांड जो आमचो एक सिंपल डिमांड आसलो की डिफायन गोवन आनी ताका बाकीचे जे कायद्यांनी फुडें मागीर खंयच्या कायद्यांनी लावपाक मेळटा खंय व्हरपाक मेळटा कामाक जावं धंद्याक जावं आनी कित्याक लागून हे सगळे जाग्याक लागून हे सगळे आमी त्या कायद्यान इन्क्लूड करपाक शकता सो हे तेंच्यांनी मागीर फटावलें जे रेजोल्युशन जे आमकां कायद्या अनुसार जावं रुल्स प्रोसिजरा अनुसार आमकां ते दिल्ले ते फुडें आमकां व्हरपाक दिवना तेजेर आमी डिविजन मागलें डिविजन बेंच पासून करपाक दिवना आनी तेंकां म्हाका उलोवपाकूय दिवना म्हाका भायर काडलें मनोज तूं कसो पळयता जे पोगो डेफिनेशन आमी गेली 7 ते 8 वर्सां जे सरकारा कडेन मागता तेज्या पयलीं तो बीजेपीचो सरकार आसलो तेन्नाच्यान आमी मागताले आनी तेन्ना खूब जाणांन आमची फकाणां मारलेली की आमी कितें मानता पोगो बिगो कार्टून हे नेटवर्क हे सगळे गजाली म्हणून जाल्ले आनी आयज फायनली ह्या 7-8 वर्सान आमचो आमदार जो एसेंब्लीन पावल्लो पयल्या एसेंब्लीन आमी बील घातलेलें आतां रेजोल्युशन घातलें आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान डॉक्टर प्रमोद सावंतान स्वता एक्सेप्ट केलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन गोंयकार कोण हे लिगल आसा कॉन्स्टिट्युशनल आसा कायद्यान बसता आनी तेणी स्वता आपल्या तोंडान द गोवा सक्सेशन एंड नोटरीज इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट 2012 हो वाचून दाखयलो कोणाक हो कायदो लागता तो आनी तेणी सांगलें की गोंयकार कोण हे ऑलरेडी डिफायन जाल्ले आहा जाल्यार तूं रेजोल्युशन रे कित्याक घालता काय म्हणून हे घालपाची गरज ना हो कायदो ऑलरेडी आसा म्हणून सो जे कोण आमकां हेच्या पयलीं एंटी कॉन्स्टिट्युशनल म्हणटाले एंटी इंडियन म्हणटाले तेंच्या एक कानसुलार पडलेले आहा स्पेशली आयज जे 2 जाण उठ्ठाले काब्राल आनी मायकल आनी कानान येवन जो दिगंबर कामत सांगतालो हेंचेर तेंच्याच सीएमान कानसुलार मारलेले आहा बरें सणसणीत मारलेले आहा स्वता कायदो वाचून हो कायदो एक्चुली आमी वाचपाचे आसले हो कायदो विरेश वाचपाचो आसलो पूण तो कायदो सीएमानूच वाचलो सो सीएमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुवें तुज्याच आमदारांची एक्चुली तोंडां फुडाराक लागून बंद केल्ली आहा आतां तुवें सांगला कायदो आसा आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल न्हू आमी एंटी नॅशनल न्हू हें प्रूव जाल्लें आसा हेका लागून आमी खूब हॅपी आसा आमी सगळ्या गोंयकारांक सांगता की आमी जो मेरेन पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हो शब्द ह्या एसेंब्लीच्या कायद्यान ह्या गॅजेटांचेर हाडिना ह्या एसेंब्लीन ते बील पास करून घेयना तो मेरेन आमी तरी उगी रावपाचें ना सो तुमचो सपोर्ट गोंयकारांचो आयज आमी पयला गोंयकार आयज रावल्ले पोगो डिस्कशन ऑपोजिशनाचे सुद्दां लोक जे आमकां मेळटाले जावं रुलिंगाचे पासून जे लोक जे स्टाफ आसलो आनी कोण आमकां मेळटाले आयज एसेंब्लीन दीसभर आमी भोंवताना ते आमकां बेस्ट ऑफ लक म्हणटाले कित्याक म्हणटाले कित्याक ते गोंयकार तेंच्याय काळजान गोंयकारान उदय विरेशान सांगलात आतां काब्राल आनी मायकल लोबो हे गोंयकार काय ना हेंचो डीएनए गोंयकारांचो आसा काय ना चॅक करचें पडटलें हें आमी करतलेच हे दोगांचे डीएनए कितें आहा तो दिगंबर कामताचो डीएनए कसलो आहा तो सगळ्यांक खबर आहा तो मोती डोंगरा वयलो तेका ते आमकां प्रूव करपाची गरज ना मायकलाचे आनी काब्रालाचे हेंचेय आमी चॅक करतले कितें आहा फुडें ते आनी हेंच्यांनी आयज उठोवन बरें गेल्लेलें आसा गोंयकारांक आपली लायकी दाखयल्ली आसा की हे गोंयकार विरोधी आसा हे मायग्रंटांच्या वोटांचेर आसा निलेश काब्रालाची मिनिस्ट्री गेल्ली आसा तेचो आतां आमदारकी तेचो कॅन्डिडेचरूय वचपाचो आहा म्हणून तो सद्या फडफडटा तो बीजेपी आपुणूच सारको कॅन्डिडेट म्हणून तो दाखयता तो सद्या कोलकल्ला तो भियाला कित्याक तेजी टिकेट कोणाक तरी दुसऱ्याक वयता आनी तो फ्रस्ट्रेशनान थंय उडत आसा
उडो न्ही कितलो उडटा तो पळोवया हो काब्राल आनी तेकाय सांगपाक सोदता बाबा तुका तिकेट मेळना तूं बेश्टो उडो नाका बेश्टी वायटपणां आमच्या वांगडा घेवं नाका तूं आसा तो बरो आसा सुशागाद तुजो पेट्रोल पंप धंदे चलय आरामान राव थंय पेट्रोल घालीत राव पूण हांगा उज्या कडेन खेळो नाका पेट्रोल आनी उजो वांगडा वचना स्पोट जातलो इतलीच तुका वॉर्निंग दिता देव बरें कर सगळे प्रेस भावांक जालें स्टार्ट सगळे प्रेस भावांक येवकार आयज एक खूब मोठो दीस आसलो आनी विधानसभेन एक मोठे जे आमचे रेजोल्युशन आसले ते म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन गोंयकार कोण म्हटल्यार डिफायन करपाक लागून हू इज गोवन तुमी पळयलां आसतलें आयचो दीस आज कितें जालें आयज म्हाका खूब उमेद भोगता कित्याक एकूच कारण आसा तो म्हणजे जे आमकां इतलीं वर्सां अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणटाले जो आमचो पक्ष प्रत्येक वेळा आवाज काडटालो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष सदांच आवाज काडटालो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे आमी डेफिनेशन काडलेलें आनी तें डेफिनेशन घेवन आमी प्रत्येक गांवांनी भोंवले प्रत्येक आमदारांक मेळ्ळे आनी प्रत्येक आमदारांक आमी डिमांड केल्लो जेन्ना आमचो पॉलिटिकल पक्ष पासून नासलो पण जेन्ना पक्ष जालो तेन्ना परत गांवांनी गेले डिमांड घातलो आनी तेन्ना आमकां कितल्याशे जाणांनी अशें चॅलेंज केल्ली की बाबा तुमी कितें तुमचे कडेन जाय हांव मुद्दम नांव घेवन सांगता एकटो निलेश काब्राल त्या टायमार म्हणटालो की विरेश तुमचे कडेन कापस्ताद आसा तुमचे कडेन कापस्ताद आसा जाल्यार तुमी एसेंब्लीन या विधानसभेन या आनी विधानसभेन येवन पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन डिफायन करा आनी तुमचो जो कायदो आसा तो डिफायन करा जेन्ना हांव निवडून आयलो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष प्रत्येक गांवांनी भोंवले आनी 10% मतां घेतली प्रत्येक गोंयकारांनी आमचेर खूब विश्वास दवरलो आनी एकूच कारण तो आसलो म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जो खूब मोठो कित्याक गोंयकार आजून पर्यंत आमकां स्वतंत्र जाले 1961च्यान आजून पर्यंत पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हणटा तो आजून पर्यंत डिफायन केल्लो ना आनी जेन्ना हो कायदो आमी घेवन गांवांनी लोकां फुड्यान गेले आनी लोकांनी मान्य करून घेतले 10% मतदारांनी मान्य करून घेतले की हो असो कायदो जावपाक शकता म्हणून पूण हो सरकार हो बीजेपीचो सरकार आसा त्या सरकारान केन्नाच मान्य करून घेवना जेन्ना हांव निवडून आयलो त्या निवडून येवन हांवें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील घातलें आनी तें बील डिफायन करपाक की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कोण आनी तितून कितें हक्क आमी घेवपाक शकता ते बट त्या टायमार पासून आमची फकाणां केली म्हाका याद आसा तो दीस ज्या दिसा हांवें विधानसभेन तसोच आवाज काडलेलो आनी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कित्याक तुमी घेवना कित्याक तुमी हें बील जें आसा तें इंट्रोड्यूस करूना हें सांगलें आनी त्या टायमार हांगातले थोडे आमदार जे रुलिंगाचे आमदार थोडे मिनिस्टर आनी सीएम त्या टायमार उलोवन दाखयले की तुमचो जे बील आसा तें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा तुमचें बील कायद्यान बसना तुमचें बील ह्या देशाच्या घटनेन बसना आनी अशें उलोवन तेंच्यांनी म्हाजेर तोमडो मारलो हांवें तांकां तेन्नाच सांगलें आमी हें तुमकां दाखयतले आनी तुमकां प्रूव करून दाखयतले की आमी कशे सारके आसा आनी तुमी कशे रॉंग आसा ते आनी आयज तो दीस येयलो आयज आमचे रेजोल्युशन जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आसले जे इतली वर्सां आमी वाट पळयताले ती वाट पळोवन आमकां तें रेजोल्युशन लागलेलें आनी तें रेजोल्युशन कायद्याच्या घटनेनुसार आनी ह्या एसेंब्लीच्या रूल एंड प्रोसिजराच्या अधिकारान आमकां तें रेजोल्युशन लागून तें रेजोल्युशन आयज घेतलेलें हें रेजोल्युशन जेन्ना डिफायन गोवन आवर पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हणून हें क्लियर कट डेफिनेशन आसा आनी हितून आमी फुडें आनी कांयच नासलें हें रेजोल्युशन जेन्ना येयलें तेन्ना स्पिकरान म्हाका अलाव केलो हांव स्टार्ट करता तेन्नाच जो मुखेलमंत्री आसलो गोंयचो तो उठलो आनी तो सांगपाक लागलो की हें डेफिनेशन आसा पर्सन गोंयकार म्हणटा तें डेफिनेशन आसा ओरिजिन गोंयकार कोण आसा तो डेफिनेशन आसा आनी तेणेन हो एक्ट तो तुमकां मुद्दम दाखयता द गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटरीज एंड इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट 2012 हो ह्याच सरकाराचो एक्ट हो एक्ट वाचून दाखयलो हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता ऑल पर्सन हू प्रायर टू 20th December of day of 20th day of December 1961 were governed by the provision of Civil Code of 1867 has in force is erstwhile Portuguese regime over Goa and which continued in force for vital of subsection 1 of section 5 of Goa Daman and Diu Administration Act 1962 1 of 1962 has adopted by the military governor of Goa Daman and Diu bill order number 175/2/MG dated 31st May 1962 हे सांगले तशेंच बी
any person born in Goa or parents governed by the provision of Civil Code of 1867, which is at present in force of Goa, which was in force prior to 20th December 1961. C. Any person born outside the state of Goa of parents who are or are governed by the provision of said Civil Code of 1867, unless such person declares that he does not desire to be governed by the provision of this Act at any time before the expiry of 3 years from the date he intend majority, or before the expiry of 3 years from the date he comes from outside of the state of Goa, before the special notary having office in sub district where such person resides. म्हटल्यार हो जो कायदो आसा हो कायदो क्लियर कट गोंयकार कोण हो डिफायन करता आनी हेच आमी सांगताले, हेच आमी उलोवन दाखयताले. तुमकां आनी एक दुसरो दाखयता जो पोर्चुगीज सिव्हिल कोड 1867 हो आसा, हो कायदो आसा आनी ह्या कायद्यानुसारूय सेम म्हटल्यार सेम डेफिनेशन सांगता. तिसरो आसा गोवा कोड ऑफ कोमुलदाद, ह्या कायद्यानूय सेम बरयल्लें आसा 1961, जी कट ऑफ डेट आमी सांगताली तीच कट ऑफ डेट आसा. आनी एक तुमकां दाखयता, हे जे आसा ते इन्कम टॅक्साचो आसा आनी हो इन्कम टॅक्स एक्ट जो आसा 1991 ह्या इन्कम टॅक्स एक्टान 1994 अमेंडमेंट जाले आनी सेक्शन 5A हो अमेंड जालो आनी ह्या अमेंडमेंटाच्या अंडर जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटान मान्य करून घेतले की हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आनी सेम जो नोटरीज एक्टान आसा तेच डेफिनेशन थंय लागू जाले. तुमकां आनीक जो कॉन्स्टिट्युशनाचो जो जेन्ना आमकां खूब जाण म्हणटाले की तुमी अनकॉन्स्टिट्युशनल आयज तुमचेर एक थापड पडलेले आसा आनी हांव आनीक सांगता, जेन्ना आमकां अधिकार दिल्लो आसा इन आर्टिकल 29 कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया, हो तुमकां वाचून दाखयता, हो आर्टिकल 29 आसा कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियाचो आनी ह्या घटनेन आमकां प्रत्येक स्टेटीक रायट दिल्लो आसा. सो हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता. एनी सेक्शन ऑफ सिटीजन रेजायडिंग इन इंडिया हॅविंग अ डिस्टिंक्ट लँग्वेज, स्क्रिप्ट or culture of its own has the right to conserve and promote its language, script and culture. आता हितून कितें जाता, आमची लँग्वेज जावन आसा कोंकणी आनी ही ऑलरेडी रिकॉग्नायज आसा 8th शेड्युलान. आमचो जो स्क्रिप्ट आसा ती देवनागरी आसा जावं रोमी स्क्रिप्ट आसा. आमचो कल्चर आसा, आमचे धालो आसा, आमचो शिगमो आसा, आमचो मांड आसा, आमची तियात्रां आसा, आमचे सेजांव आसा, अशें कितलेशे आमचो कल्चर जो आसा हो कल्चर आमकां दाखोवन दिता की आमी एक युनीक स्टेट आसा. आमकां अधिकार आसा की आमचो हे जो कल्चर आनी बाकीचे सगळे आसा हे राखून दवरपाचे आनी हितूनूच आमकां संविधानान अधिकार दिल्लो आसा, ह्या कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियन अधिकार दिल्लो आसा की आमी एंटी नॅशनल न्हू, आमी कॉन्स्टिट्युशनाचो घटनेक घेवन फुडें वयता, आमी कॉन्स्टिट्युशना वांगडा आसा, आमी नॅशनलिस्ट. ह्या अधिकारान आमी हे जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील आसा तें घातलेलें आनी आयज बसून आमी त्याच अधिकारान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन डिफायन करचो, गोंयकार कोण हो डिफायन करचो हें घातलेलें. बट ह्या आयज प्रूव केल्लें आसा ह्या बीजेपी सरकारान की तांकां गोंयकाराक हक्क दिवपाचें ना. तुमी समज जो हावजींग बोर्डाचे हितून तुमी डेफिनेशन हावजींग बोर्डाच्या एक्टान तुमी डेफिनेशन अलाव करपाक शकता, नाजाल्यार तुमी बाकीच्या हितून कित्याक कायद्यांनी कित्याक करपाक शकना. तुमी एवरी टायम सांगता डॉमिसायल कोणाक पिशान काडपाक सोदता. आयज गोंयकारांनी चिंतपाक जाय, आयज प्रत्येक गोंयकारान चिंतपाक जाय की हे करता कितें, हे फक्त गोंयकारांक फटोवपाक सोदता. आमी जेन्ना विधानसभेन आसले, हांव एक सामान्य गोंयकार, पण प्रत्येक गोंयकारांनी म्हाका निवडून दिलो. आयज सावंतवाडीच्या मतदारसंघाच्या लोकांक हांव दिन मागता कित्याक तेंच्यांनी म्हाका फुडें हाडलो आनी आयज ह्या विधानसभेन वचून आमी प्रूव केलें की गोंयकार कोण आनी गोंयकाराचे जे स्टेटस आसा कितें आसा हो दाखोवन दिल्लें आसा. आनी हांव परत एकदां सांगूंक सोदता ह्या बीजेपी सरकाराक की तुमी कितलेय आमकां फोटींग म्हणा, कितलेय आमकां कितें म्हणा, पण आयज गोंयकारांक खबर आसा आनी आयज गोंयकारांनी पळयल्लें आसा तुमची फोटींगपणां, तुमी कशें नाडटा ते गोंयकारांक कशें फटयता ते. तुमी कामां जावं धंदे जावं स्किमी ज्यो आसा गोंयकारांच्यो त्यो कश्यो खाता आनी कशें भायल्यांक हाडटा ते. आयज तुमी तांकां कसो प्राधान्य दिता आनी आमकां कशें फाटी मारता हे प्रत्येक गोंयकारान पळयल्लें आसा. आमचो जागे कशे काबार करता, आमच्या जाग्याचो जो अधिकार आसा तो काबार कसो करता. बाकीचे स्टेटींग रायट्स आसा, जावं ते उत्तराखंड आसूं, जावं ते हिमाचल प्रदेश आसूं, जावं ते झारखंड, तेंच्यांनी आपणाचे जागे आपणाचे अस्तित्व सांबाळून दवरले आसा, जावं ते नॉर्थ इस्टर्न स्टेट्स, ह्या प्रत्येक स्टेटीक अधिकार आसा. आनी आमची जी स्टेट आसा ही सगळ्यांकून ल्हान स्टेट आसा, फक्त 3702 स्क्वेअर किलोमिटराची एरिया असलेले एक ल्हान स्टेट, एक माणकुलेशें गोंय आमचें. आनी हे गोंय राखपाक लागून हे कांयच करिना, हे फक्त गोंय सोंपोवपाक उठलेले आसा, गोंय काबार करपाक उठलेलो आसा. हो बीजेपी सरकार आनी हो मुखेलमंत्री हेडेड हे बाकीचे सगळे आमदार जे 33 आमदार आयज उठताले आनी
बोवा मारताले तांकां फक्त जाय आसलें कितें डिस्टर्ब करपाक, मात आमी डिस्टर्ब जावपाक येवंक ना. आमी कायदो घेवन येयल्ले आसा, आमी कायद्याचो पालन करून फुडें वयता. आमकां प्रत्येक गोंयकार जो आसा तो बॅकबोन आमचो आसा आनी तो फुडें व्हरता. आयज कितलेशे एक्सपर्ट्स जे आयज आमकां पळयता आनी जेंच्यांनी आमकां मदत केल्ली आसा इतलीं वर्सां, तांकां हांव खरेंच देव बरें करून म्हणूंक सोदता. कित्याक आयज हो दीस इतलो उमेदीचो दीस आसा, कित्याक गोंयकार कोण तो डिफायन जाल्लो आसा. आनी हे हांव आनी एकदां सांगता की आमकां न्हीद पडपाची ना. जेन्ना पर्यंत आमी ह्या विधानसभेन आनी ह्या घटनेन, गोंयच्या घटनेन, ह्या गोंयच्या कायद्यान आमी हाडिना पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन, आमी लोकां कडेन वयतले, लोकां कडेन मागणी करतले की बाबा हें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आसा, गोंयचो रायट प्रोटेक्ट जावपाक जाय, गोंयकारांचो रायट प्रोटेक्ट जावपाक जाय. आनी ही म्हाजी मागणी न्हू, ही प्रत्येक गोंयकाराची मागणी आसा. आनी ही राखतले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयकारांनी फुडाकार घेवपाक जाय. आनी ह्या बीजेपी सरकाराक एक आव्हान करता की तुमी फोटिंगपणां केल्ली आसा पळय ही आयज एक्सपोज जाल्ली आसा, एक्सपोज. आनी तो काब्राल आनी तो दुसरो मायकल लोबो, तुमी दोगूय थंय बोवा मारताले, तुमी उडोन उडताले. म्हाका खबर ना तुमचे खंयच्यान हें आसा ते, तुमी ह्या डेफिनेशनान बसना म्हणून काय उडटाले, होय प्रश्न चिन्न पडटा. तेंय आमकां फायंड आवट करपाचें आतां पडटलें. पूण एक सांगपाक सोदता, आयज दोतोर प्रमोद सावंतान प्रूव केल्लें आसा की गोंयकार कोण तो सांगलेलो आसा. हें फक्त आतां डेफिनेशन घालपाक जाय, कायद्यान घालपाक जाय. आनी हे जेन्ना म्हाका भायर काडलो, हे प्रत्येक गोंयकार जो उमेदीन पळयतालो, गोंयानूच न्हू जगभरान, गोंयकार जो आसा तो जगभरान आसा, जावं तो UK आसा, जावं तो US आसा, जावं तो दुबय आसा, ह्या प्रत्येक कडेन हो गोंयकार आसा. आनी हो गोंयकार आयज पळयतालो आमकां की तेंचेर एक उमेद आसली की गोंयकारांचें डेफिनेशन आयज येतलें आनी हें डेफिनेशन पास जातलें आनी हेका कितें तरी कमिटी बसयतले आनी आमकां आमचो रायट मेळटलो. मात आयज हेंच्यांनी म्हाका भायर घालून ह्या गोंयकारांची जी उमेद आसा तोडलेली आसा. पण एक सांगपाक सोदता गोंयकारांनो, आमी जागृत जावपाची गरज आसा, आमी एकठांय जावपाची गरज आसा आनी हेंकां धडो शिकोवपाची गरज आसा. कित्याक हे दिल्लीच्यान आमकां रूल करपाक सोदता, तेकाच लागून म्हाका दिसता दिल्लीच्यान हेंकां सत्ता येयल्लो, तो सत्ता घेवन म्हाका भायर काडला. आनी म्हाका भायर काडटा म्हणून लागले, हांव परवा करिना. कित्याक भायर काडपाक आमकां निवडून दिला उलोवपाक, आमी समज सत्याच्या मार्गान उलयना जाल्यार हांव हांव उलयतलो आनी तांकां सांगता, ह्या 33 आमदारांक सांगता, हांव एकटो आसा, उबो रावतलो, झगडटलो तुमचे कडेन, तुम्ही कितलेय बोवा मारा, तुम्ही कितलेय म्हणा, मात आमी कोणाचे रुपया खाल्लेलो ना, आमी पयशे दिवन निवडून येवना. आमकां लोकांनी निवडून दिला, सानद्रे मतदारसंघाच्या लोकांनी निवडून दिला, गोंयच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिला, लोकांचो आवाज म्हणून ह्या विधानसभेन येवपाक लागून. आनी आमकां हे बीजेपी सरकार जो आसा ते सदांच एंटी नॅशनल म्हणटालो. हांव परत आतां सांगूंक सोदता, हो बीजेपी सरकार जो आसा हो एंटी गोवन जावन आसा, हो गोंयकारांचो विरोधी आसा, हे गोंयच्या विरोधी सरकार आसा. आनी हे आयज ह्या विधानसभेन प्रूव जाल्लें आसा. विरेश आणि निलेश काब्रालाचेर उलयले. निलेश काब्रालाचेर फाटीं तुमी अशें उलयलें की ते लोक उलयतात कित्याक असेंब्लीत, कारण तांकां खंय तरी सरकाराक फोर्स करून की मंत्रीपद घेवपाक. तेन्ना तेंच्यांनी म्हणलें की विरेशान पयलीं सारको उलोवपाक शिकचो आनी तेच्या पयलीं तेणें आपले तेंचे गव्हर्मेंट येवन मागीर मंत्रीपद घेवचें आनी मागीर दुसऱ्यांच्या मंत्रीपदाचेर उलोवप म्हणून. पळय, निलेश काब्रालान आयज जशें म्हटलें पळय, हांव पयलू सांगपाक सोदता की निलेश काब्रालान पयलू तो लॉ मिनिस्टर आसलो, पूण तेणें पयलू कायदो शिकचो, कायदो वाचचो. जो आयज मुखेलमंत्र्यान तुमकां एक्सपोज केला, जे तुवें विधानसभेन उलयल्लें ते तुजे एक्सपोज जाल्ले आसा. तुवें हेज्या पयलू जेन्ना बोवाळ घालतालो आपूण असो तशें हे कायद्यान बसना, हितून बसना, होच तो निलेश काब्राल. तुम्ही मुद्दाम विचारा ताका तूं कायदो शिकलेलो आसा काय म्हणून. तुमच्या मुखेलमंत्र्यान तुका एक्सपोज केल्लो आसा आनी निलेश काब्रालाक चड जाय नाल्यार तेका विचारचें की तुमच्या गांवांत कितें चल्लां, तुमच्या मतदारसंघात कितें चल्लां तें जाय नाल्यार आमी कशें एक्सपोज करपाक जाय. आतां ह्या फुडल्या टायम आसा तितून आमी सारकें एक्सपोज करता, कशी जो वायलेशन करता, इको सेन्सिटीव झोन आसा थंय STP प्लांट हाडटा जावं आनी कितें हाडटा, हें सगळें आमकां जाय जाल्यार काडपाक जाता आनी तें काडटले आमी. टायम येतून सगळ्यांची जी कुंडली आसा पळय, हे जे बोवाळ मारताले पळय तांकां आमी सोडपाचें ना. कित्याक तुमी हांगा तुमकां निवडून दिला गोंयकारांनी हांगा येवपाक, काय तुमकां भायल्यान निवडून दिला. तुमची वोट बँक जी आसा ती वोट बँक तुमी साल्वार करपाक कोण येवन कानार फू करता आनी तांकां सांगता अशें तशें न्हू. कित्याक तुमकां ती बस्त्यो केल्ल्यो आसा, तुमी स्लम्स केल्ले आसा आनी ह्या स्लम्साच्या नेटाचेर तुमी निवडून येता, तुमी गोंयकाराच्या नेटाचेर निवडून येना. सो तुमकां तांकां सेव करपाक जाय म्हणून तुमी बोवाळ मारताले, तुमी उठताले बाबा आमी भायल्यान लावन कितें करतले. हांगा तुमच्याच मुखेलमंत्र्यान डेफिनेशन जे आसा ते रीड करून सांगलेले आसा. आनी हे जो आसा हो तुमचेर एक थापट आसा, ह्या निलेश काब्रालाचेर थापट आसा, ते मायकल लोबोचेर थापट आसा. ते आयज उठताले स्प्रिंग लागलेले भशेन उठताले पळय, तेका वचून तुमी आयज विचारा, नाल्यार आयज चायेक बसत, नाल्यार आयज म्हाका दिसता तुमी आयज रातचे जेवणाक तेज्या वांगडा बसा आनी तुमी उलया की बाबा हें कितें जालें, कशें जालें, कित्याक लागून जालें, हें सगळें तुमकां म्हाका दिसता तुमच्यांनी स्टडी करपाची गरज आसा. सर्क्युलर काडला घराची आसा ती लिगलायज करपाक 1972च्या पयलींचे बीन कितें स्ट्रक्चर्स आसा ह्या गजाली कडेन कशें पळयता. कारण
खुबशे त्या टायमाचे सुद्दां ह्या आसूंक शकता. पळय कशें आसा, आतां सरकारान एक सर्क्युलर काडला. हो सर्क्युलर कितें हांवें अजून पर्यंत तरी वाचूंक ना, पूण सर्क्युलर कसो आसा, कितें आसा, कोणाक लागून आसा, तो गोंयकारांक लागून आसा, भायल्यांक लागून आसा, कोण भायले आसा तेय रेग्युलर जाता, ती स्लम आसा तीय रेग्युलर जाता, ती बस्ती आसा तीय रेग्युलर जाता, ती खंय जमीन आडेल्ली जुवारी स्कॅम जाला तशी तीय रेग्युलर जाता. पण प्रत्येक कडेन तुमी रेग्युलायज करपाक सोदता, ते कोणाक करपाक सोदता, गोंयकारांक करूंक सोदता काय भायल्यांक करूंक सोदता, हो प्रश्न चिन्ह आसा. आनी आयज जे डेफिनेशन घातला, हें डेफिनेशन घालून तुमी रेग्युलायज करा. हांव म्हणटा तें तूं आयज सीएमान मुखेलमंत्र्यान आयज स्टेटमेंट दिलो आनी ताणें सांगलें तुमी विचारपाक जाय, कित्याक आतां म्हाका अलाव करपाक ना, मात तुमी विचारपाक जाय, प्रेस भावांनी विचारपाक जाय की हें डेफिनेशन काडून तुमी कित्याक रेग्युलायज करिना. हें रेजोल्युशन हें डेफिनेशन लागता, हें नोटरीज एक्टान आसा, सो तुमी कित्याक करिना. आनी अशेंच तुमी बाकीच्या कायद्यांनी हें कित्याक हाडिना, हो प्रश्न आसा. हो प्रश्न तुमी प्रेस भावांनी तेंचेर विचारपाक जाय. गिरीश बाब, रिगार्डिंग ह्याच संदर्भांत आसा, पयर 21 तारखेक साऊथ गोवा कोमदाद एडमिनिस्ट्रेटर आसा, तेणें एक ऑर्डर पास केली. चिकोडणा बोगमाळो हांगा इलिगल स्ट्रक्चर 4/1 ह्या कोमदादीच्या जाग्यार बेकायदेशीर बांदलेलें बांदकाम मोडपाक जो आदेश दिल्लो आसा. आनी अशें एक्सपोज केल्लें आसा आमी गांवकारी मार्फत, तितूंत एक मंत्री आसा सरकाराक, तेज्या वरदा आसतना हो जाला आनी तेजो OSD त्यो 19 ऑर्डरी आसा त्यो कलेक्ट करपाक गेल्लो साऊथ गोवा हितून. हेजेर तुका कितें म्हणटा? पळय कशें आसा, इनलिगलिटी ह्या सरकाराचे DNA आसा. हांव कित्याक सांगता, ह्या सरकाराचे DNA आसा. सरकार ह्या BJP सरकाराक जाय नाल्यार हें सगळें स्टॉप करपाक जाता. ते फक्त ते भाशणां दिता, मात हांगा सगळी इनलिगलिटी चलता. हो सरकाराचे अधिकारी करता कितें? हे अधिकारी फक्त तांकां सपोर्ट करपाक आसा, तेंच्यांनी एक्शन घेवपाचें. आनी जेन्ना एक्शन घेता तेन्ना अश्यो घडणुको घडटा, हें पळोवन खूब वायट दिसता. कारण कोमुलदाद जो आसा हो गांवकारी सिस्टम आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरलो गोंयकारांक लागून, आनी हो आयज भायले घेता आनी भायले आपूण जाय तशी इनलिगलिटी करता. ती व्हडली घरां बांदता, बंगले बांदता, बिल्डिंगो बांदता, कोण स्ट्रक्चर बांदता, स्कॅपी यार्ड बांदता, सगळें चालूच आसा. पण हेका स्टॉप करतलो, नियंत्रण हाडटलो जाल्यार तेकाच लागून कायदो आसा. आनी ह्या कायद्याचें पालन समज सरकार करिना जाल्यार कोण करतलो? सरकार फक्त फोटिंगपणां करपाक आसा, अशें आमकां भायर घालपाक आसा. ही फोटिंगपणां लोकांक दिसता आनी हांगा कोमुलदादीन बसून हेंच चालू आसा. कोमुलदादीन फोटिंगपणां जाल्ला फक्त पयशाक लागून. हांगा पयशे, जागो म्हटल्यार पयसो जाला, पयसो म्हटल्यार जागो जाला. सो हेका आमी तरी निशेध करता. आनी हेज्या बाबतींत जावं बाकीचे असले कोमुलदादीचे कितलेच आसूं, हो आमी सुरवाती पासून आजून पर्यंत आमी हो इश्यू कोमुलदादीचो घेत आसा आनी हेजे फुडेंय घेतले. होच मिनिस्टर पयर एक स्टेटमेंट केल्लो, त्या मिनिस्टरान लोकांची घरां इतली बसून आसा ती मोडपाची. हे बेश्टें कारण आसा आनी हे असले इलिगलिटीज वाचोवपा खातीर हो कायदो हाडटा काय? पळय कशें आसा, तांकां आपणाची वोट बँक सालबार करपाक जाय. हें आयज दिसून येयल्लें आसा आनी आयज ह्या विधानसभेनूच प्रूव जाल्लें आसा की तांकां गोंयकारांक मात्तूय पडलें ना. तुमकां खबर गोंयकारांचें पडलें ना, दिया मरे गोंयकारांक 200 स्क्वेअर मिटर प्लॉट. ते दिवपाचें ना, मात भायल्यांक तुमी पयलू दिता. म्हटल्यार कितें आसा की हेंकां फक्त जाय भायले आनी ते भायल्यांची वोट बँक. तांकां फक्त गोंयकारांक काबार करपाक जाय, फक्त गोंयकारांक जे कार्यक्रम आसा तांकां आपोवपाचे आनी मागीर तांकां गोंयकारांक जॉबाचे हितून जावं आनी कितें हितून ते फोटोन उडोवपाचे. ऑपोजिशनान सपोर्ट केला आयज ऑपोजिशनाचे हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑपोजिशन MLAजांक. तेंच्यांनी आयज खूब बरो सपोर्ट केलो आनी तेंच्यांनी वांगडा रावले. सो तांकां खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता. आनी अशेंच फुडें बसून आमी गोंयकारांक लागून आवाज काडपाक लागून हांव सदांच उबो आसतलो. आमी सदांच गोंयकारांक फुडें घेवनूच फुडें वयता आनी तशेंच म्हाका दिसता आवाज जो आसा हो गोंयकारां वांगडा घेवन आसपाक जाय. थँक्यू. थँक्यू.